मांद्रेकर आणि बाप हो आमचं वासू मामल म्हणून मोठे माझ्या वांगडाच होते. ते म्हणाले माझा हेतून धालो असता गयाना त्यांच्या हेतून सोडून सांगतो आमकां उपोषण करून कामां येना आनी धंदो येना आमकां. आनी आनी सुद्दां आसा दारान हात घालता का अरे तू आयसर ते काम करूंक जाय म्हणटा. हें आतां काय तुमी समजत ना. कामां करूं नको म्हणटात काय आनी काय म्हणटात नांवां घालतात. ते माजी सरपंच तुम्ही तुमच्या काळान बरो विकास केल्लो आणि आता जो अमित युवा सरपंच म्हणून जालो पळय तेका पुलीस स्टेशनाच्या उद्घाटनाक पाटयेर नांव ना, तेचे निमंत्रण पत्रिकेर नांव ना. तुम्ही एक माजी सरपंच म्हणून तुमकां कितें दिसता? हां बरोबर ना आसा. आमी जर काम केलां आमचे सगळे वांगडचे घेवन केलां काम. स्वता कांयच करपाचा ना. हयता हेतूरसून रस्तो केलो हेतूरसून आपल्या मांद्र्यासून व्हाळांतसून सवण शेतांतसून जाल्यार असो घनघोर काम केलां. आतां मोदी लोकांच्या शेतां हाडून रस्तो केलो, रस्ते केले, ग्रावंड बांदलो जाल्यार आतां 4 इलेक्शनां जालीं कोण दाद घेयना तेची. मागीर आमकां ग्रावंडाक काय जाता सगळ्यांक शेवाळे जेन्ना काम केलां वर्सभर ते पयशे गव्हर्मेंट दी. अजून फायल आसतली थंय आनी आमकां 40,000 रुपये दिल्ले ताका झाडां बांदूंक थंय भोंवती. ती झाडां 6 दोड्याचे 2 वरांक 2 काय 2-2.5 रुपया पगार सुद्दां ना तांकां धर. असो पगार तूं तेंचे कडसून करून घेतला. नमस्कार. पंचायत राज कायदो आसा, गोवा राज्याचो कायदो आसा आणि देशाचो कायदो आसा आणि जगाचोय कायदो आसा. आणि त्या स्थानाचेर त्या खुर्चेचो एक मान आसा, त्याचो एक रिस्पेक्ट आसा. ताका एक संविधानान दिल्लेले कायदे दिल्लेले आसा, त्या कायद्या प्रमाणे तेणी वागप. त्याच पद्दतीन जे पुलीस स्टेशन मांद्र्या जालें, जे डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या बिल्डिंगेन जालें, ज्या डिजास्टर मॅनेजमेंटाची बिल्डिंग जी आसा ती पंचायतीच्या ताब्यान आसा आणि जे सोपस्कार जे आसा ते सरपंचान आणि पंचायत मंडळान जे आसा सगळ्या मेंबरांनी ते पूर्ण केल्लेले आसा. कित्याक आमच्या गांवांत जाता म्हणटकच. पण ते सगळें करीत आसतना ज्या सरपंच हो त्या मांद्रे गांवाचो प्रथम नागरीक आसा आणि ह्या प्रथम नागरीक असल्यामुळे त्याचो रिस्पेक्ट आसा. ह्या गांवच्या समाजाचो रिस्पेक्ट तो आमच्या वतीन तो थंय दवरता. आणि ह्या अख्ख्या गांवच्या मांद्रे गांवचे आमचे लोक जे आसा, गोंयचो मांद्र्याचो समाज जो आसा, ह्या मांद्र्याच्या मतदारांक आणि ह्या समाजाक कांयच किंमत ना आणि आमच्या सरपंचाकय किंमत ना अशें आसूंक जायना. अशें जो आसा तो हो अन्याय जाल्लो आसा आणि हो अन्यायाच्या विरोधात आवाज जो आसा तो आमी उडयतले. कित्या खातीर हे सगळे अधिकार जे आसा हे नागरिकांक डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्लेले आसात. हय एकट्याची कोणाचीच मनमानी चलची ना, कोणाची दादागिरी चलची ना. हे सगळें जे आसा हे कायद्यान चलपाक जाय आणि तो मान आणि तो रिस्पेक्ट जो आसा तो आमच्या गांवच्या म्हाजो मित्र तो एडवोकेट अमित सावंत आणि बरें कार्य धडाडीन तो फाटल्या सरपंच जाल्या पासून आतां पर्यंत आमी ताका पळयता की तो धडाडीन सगळे 4 गोश्टी करीत आसा. आयज सुद्दां आमी हांगासर बसले, हांगासर छत्रपती शिवरायांची मूर्ती जी आसा ती तेंच्यांनी प्रस्थापीत केल्लेली आसा. नाल्यार सगळे जाण जे आसा ते नाना तरेचे वायट धंदेत उबेत करीत आसता. पण हे जे बरे कार्य जे आसा ते समाजा कडेन वचपाक जाय आणि आमच्या गोंयच्या ह्या मांद्र्याच्या सरपंचाचें जें अस्तित्व जें आसा तेची जी मागणी जी आसा ती गोंयच्या सरकारान, BJP सरकारान, डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान आणि हांगासरलो आमदार जो आसा तो जीत आरोलकर हेंच्यांनी तेची दखल घेवपाक जाय. तांकां अशें फाट्यार उडोवंक जायना, तांकां सोडून दिवंक जायना. सगळे सरपंच आणि पंच जे आसा हे आमदारा फाटल्यान आनी सरकारा फाटल्यान लेमटे कशें लागू शकना. जेचो जो स्वाभिमान आसा तो उपोशणाक बसता. तो स्वाभिमान असलेलो सरपंच आसा त्याच्या फाटल्यान आमी उबे आसा. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा. तेचेर जो अन्याय जाल्लो आसा तो बेगिनाच बेगीन गोंयच्या सरकारान जो आसा तो दूर करचो अशी मागणी हांव तेंच्या कडेन करतां. तुम्ही सरपंच, युवा सरपंच आणि तुमकां मांद्रे पंचायत क्षेत्रांत जी पुलीस स्टेशनाची इमारतय सुरू जाली, उद्घाटन जालें, ते निमंत्रण पत्रिकेर नांव ना आणि तुमकां उद्घाटनाकूय आपोवंक ना, त्यामुळे तुम्ही उपोशण करता. काय तुमची काय प्रतिक्रिया आता? हांवें कॅटेगरिकली मेन्शनय केला हेच्या पयलीं आणि तुम्ही पत्रकारांनी ह्या विशयाक म्हाका पुरेपूर पाठिंबो दिलो विशय लावन धरपाक. ताका लागून सगळ्यात पयलीं
प्रसार माध्यमांचो हांव अत्यंत म्हणटा तशें धन्यवाद व्यक्त करता, कित्याक ज्या वेळाचेर हांवें फर्स्ट टायम सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान निमंत्रण पत्रिका पयली, इमिजिएटली हांवें मुख्यमंत्र्याक वॉट्सॅप केला आनी वेर इज द नेम ऑफ सरपंच म्हणून मॅसेज घातला. त्याच्या नंतर तेचे स्वीय सचिव तांकांय बी हांवें विचारले फोन करून की हे कितें काय म्हणून. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें हांव दोतोरा कडेन उलयतां म्हणून. तरी सुद्दां तेच्या उपरांत हांव 12 वरां रावलो आनी ताच्या नंतर हांवें म्हजी पयली प्रतिक्रिया दिली. प्रतिक्रिया दिवनय फुडें आनीकय 24 तास आसलेले दुरुस्त करपाक, पण हांच्यांनी कसल्याच प्रकारची दखल घेतलेली ना. अक्षरशः म्हणटात तशी पंचायतीचे स्थानीक स्वराज्य संस्थेचे जे लोकप्रतिनिधी असतात तांकां फाट्यार मारपाचो प्रकार आसा. आनी त्याच्या नंतर हांवें पळयलें जाल्यार त्याच दिसा सेम डे शिवोले हांगासर PWD खात्या अंतर्गत इनॉग्रेशन जाल्लें. थंय शिश्टाचार वेगळो आनी मांद्रे मतदार शिश्टाचार वेगळो. आनी खंय तरी एका सर्वस्वी जबाबदार जर कोण आसात जाल्यार आत्तां हांवें MLAचें रिएक्शन आयकलें की त्यांनी म्हटलें एवरीबडी गॉट अ रायट टू इन डेमोक्रेसी टू फायट फॉर जस्टीस म्हणटात, इनजस्टीस म्हणटा तो. जर डिलायला लोबो जी सिओली मतदारसंघाची MLA आसा ती जर व्यवस्थितपणान जर काम करू शकता आणि मांद्रे मतदारसंघाचो आमदार अशा प्रकारचे हे सगळे स्टेटमेंट अन्याय जावन सुद्दां जर स्टेटमेंट करता जाल्यार ही अक्षरशः म्हणजे नाईलाजास्तो गोष्ट आसा. आणि आता तर म्हाका अक्षरशः क्लियर जाला की ह्या स्टेटमेंटा वयल्यान की हेका सर्वस्वी जबाबदार म्हणटात तो आमदार आसा. जरी प्रोटोकॉला प्रमाणे जरी हे गृह खात्याच्या जरी जबाबदारी असली तरी ज्या प्रकारे हेणी आता हे स्टेटमेंट दिला, हांवें आत्तां गोवा न्यूज हबाचेर तो स्टेटमेंट पळयला की डेमोक्रेसीन कोणय इनजस्टीस जाली जाल्यार फायट करपाक शकता आनी तेणी आपलो प्रोटेस्ट कंटिन्यू दवरपाचो तो म्हणटा. म्हणजे तेच्या म्हणणे अशें लक्षात येता की वैफल्यग्रस्त जावन केल्लो तेचो तो स्टेटमेंट आसा की तुमी तुमचेर इनजस्टीस जाली जाल्यार मरासर थंय न्हिजा म्हणटा तो असो इनडायरेक्टली तो दाखोवपाक सोदता. पण तेचेर हांव हेचेर आनी चड टिप्पणी करना. त्या मनशा कडेन ना चड उलयल्लो बरो. तो स्टेटमेंट इमॅच्युअर्ड स्टेटमेंट तेणी आत्तां सकाळच्या फुडें आमचे न्यूज व्हायरल जाल्याच्या नंतर दिल्लेली आसा. तेचेर हांव आतां तेचेर सविस्तरपणान उलयना. फक्त हांव गोंय सरकाराच्या मुख्यमंत्र्याक डॉ. प्रमोद सावंताक सांगूं इच्छिता की छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या सानिध्यात हांगासर हांव उपोशणाक बसला. उपोशणाची जर दखल घेवन हांवें जें सांगलां की ज्या नाम फलकाचेर जे नाव घातलेलें ते रेक्टिफिकेशन जर तेचेर जर तो करूं जर शकना कळ्ळें जाल्यार हेच्या सारको दुर्दैवी क्षण आनी दुर्दैवी नेतृत्व गोंयच्या इतिहासान पयली फावट आमी पळयता अशो एक संदेश संपूर्ण भारत देशभर वयतलो. ताका हांव माजी सरपंच राघोबा गावडे तशेंच पाठिंबो दिता. हें जें रॉंग केल्लें सरकारान तें खंय तरी करेक्ट करूंक जाय. कारण ही एक मोनोपली जावन गेल्लेली आहा. जंय आमदार रुलींग पार्टी कडेन आसता तो स्थानीक स्वराज्य संस्थाच्या मनशांक कांयच वेल्यू दिना. हें आमकां आमी जेन्ना पंचायती पंच आसतले हें आमच्या बाबतींत अशी हेंच्यांनी हें केल्लेली आहा, दुई केल्लेली आहा की बाबा सरपंच आसता तो रुलींग पार्टी तेणी सगळें तांचें आयकांक जाय. दुसरें सांगचें दिसता की सरकारान जें पुलीस स्टेशन हाडलां ज्या बेळयेन ती NOC हाडला, NOC WRD दितना तांकां फक्त पुलीस आउटपोस्टाक दिल्लेली आहा. आनी जेन्ना हेंच्यांनी नोटिफिकेशन काडलां गोवा सरकारान की नवे पॉलिटिशियन न्यू पुलीस स्टेशन मांद्र्याच्या हद्दीत जालें म्हणून हें सरकारांत बुदवंत आज मनीस आहात, सुशिक्षीत मनीस आहात, IAS ऑफिसर आहात, तांकां हेतूंतली मातशें हें कळना की बाबा आउटपोस्टाक आमी परमिशन NOC दितात आनी मुख्यमंत्र्यान तें पुलीस स्टेशन घातलें. हें कितपत योग्य आसा? कायद्याच्या कसोटीन हें बसता जाल्यार हाचो मुख्यमंत्र्यान विचार करपाक जाय. कारण ही जी बिल्डींग दिल्लेली आहा ती एक डिझास्टर मॅनेजमेंटा खातीर बिल्डींग दिल्लेली आहा. आतां पळयता आमी वर्साच्या वर्सा वादळां जातात, सुनामी सारखे प्रकार जातात, भूकंपय जातात. आमी वायट चिंततात पूण येता कदाचित असलो जर प्रसंग आयलो जाल्यार सरकार कांय नव्हतलें. हे म्हणटात की पुलीस स्टेशन हे एका वर्सात बांदतलें. एका वर्सात बांदपाक ते कितें भुतनाथाचें देवूळ जे एका रातीत आनी एका रातीत बांदतले. आमी अशे प्रोजेक्ट पळयला पार्श्याच्या हॉस्पिटला सारको 10 वर्सां जाली तो कंप्लीट जायना. इलेक्ट्रॉनीक सिटी कितलीशींच वर्सांनी कंप्लीट जायना. आनी हो आमदार मांद्र्याचो आमदार सांगता खंय एका वर्षान आपूण तो पुलीस स्टेशनाची बिल्डींग बांदतली. तेणी लँड एक्विजिशन केला, प्रोपोज सायट आहा, टेक्निकल सँक्शन घेतला, खंय बांदतलो?
कोणाच्या दोळ्यांक हे उदक लायतात. हांव सरकाराचो जाहीर निशेध करता आनी हे रॉंग डुईंग केल्लें आहा तें करेक्ट करचें, नाल्यार मांद्र्यांतले लोक वगी रावचे ना. कारण ही तेंचे एक पायंडो ते घालून दिल्लेले आहात. तर हो गव्हर्मेंटान परत एकदां तांकां विनंती आहा की हेचेर विचार करचो. आनी जे पार्टी अशेंच एकदां केन्ना जालें आनी दयानंद सोपटे आसलो तेन्ना ते सुभाष आसोलकर ह्या सरपंचाची पार्टी लायली आनी समतीच काडली. हें कितें चल्लां की बाबा तुम्ही जे गायडलायन्स सरकारान किंवा प्रोटोकॉलान घालून दिल्ले आहात ते हेंच्यांनी मानपा जाय, पूण हे ते माननात. तर सरकारान जर विचार करचो. हो जो अमित सावंत आमचो सरपंच उपोशणाक बसलो ताका खंय तरी न्याय दिवचो आनी आपलें जे करेक्शन त्या पार्टी तेंच्यांनी करपाचें इतलें सांगून हांव महाराष्ट्रादी गोमंतक पक्षाचो सेंट्रल मेंबर, हांव सशस्त्र अमित सावंताक पाठिंबो दिता. धन्यवाद. म्हाज्या पक्षाचे वांगडी त्याच्या बरोबर आसतले. हांव उदय मोहाले उलयतां की आयज आमच्या सरपंच जो माद्रे मतदारसंघाचो जो आमच्या माद्रे पंचायतीचो सरपंच आहा ताणी खरेंच हे मोठे धाडस केल्ले आहा की आयज सरपंच गांवचो सरपंच हेका कितेंच व्हॅल्यू ना गा. आयज गांवचो सरपंच कितें आसता, कितें कसलें वायट जालें जाल्यार गांवचो सरपंच धरपाक तुमी थंय आसतात तयार. मागीर सरपंचाचो व्हॅल्यू कितें. आनी आयज हो अख्ख्या आमच्या पेडण्या मतदारसंघात अशें जाल्लें आहा की आस्ते आस्ते हे पेडण्या अख्ख्या आमच्या पेडण्या ह्या मांद्रे मतदारसंघात अशें जाल्लें आहा की आमच्या गांवांत व्हॅल्यू कांयच दिल्लो ना सरपंचांक. जर आमच्या पंचांक कांयच व्हॅल्यू दिल्लो ना आहा. ताका लागून हे खंय तरी गव्हर्मेंटाक कळोंक जाय की बाबा जर ते हेतूर कसलो प्रकल्प हाडटलो किंवा कसलें कितें जर थंय इनॉग्रेशन करतले जाल्यार पयलीं त्या सरपंचाक थंय घेवप विश्वासात. त्या सरपंचाक घेवन मागीरच हे फुडली कितें आहा तें तुमी प्रोसेस करप. आयज आमच्या सरपंचांक तेच्या गांवचे जर तशें अशें भायर उडयले जाल्यार फाल्यां सकाळीं आमच्या गांवांत किंमत कितें उरतले, गांवांत किंमत कितें रावतली आनी गांवाचे गाराणे आमी कोणा कडेन मांडपाचे. ताका लागून हे अमित आमचो सावंत हेणी खरोखरच एडवोकेट अमित सावंत हेणी बरे निर्णय घेतलेलो आहा. आनी हे आमचे हो जो विशय आहा सगळ्या गांवांनी पावोवन हे अख्ख्या गोंयांत पावोवपाचो आनी गोंयांत हो व्हडलो आवाज जावपाचो की आयज सरपंचाचो व्हॅल्यू कितें हो सरकारानच दाखोवन दिवपाचो.